वैभवताचो प्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादान गाव्या स्तुतिकाची उल्हासान वाटतो सर्वांचो मोगान आमकां पोसो वाटतो अदीक मोगाचो वंदिया सर्वेस्परा ताका नावाड्या महिमाताची गाजोव्या वैभवताचो प्रगट्या. प्रितीच्या भावा भयणींनो, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूळटकर, सोम्या काकूळटकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूळटकर, क्रिस्ता काकूळटकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूळटकर, सोम्या काकूळटकर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकेयास प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचप. अध्याय 2 ओवी 1 ते 5. जी कोण खोटेपणा चिंतितात आनी आपले बाचेर पडून वायट येवचितात तांचे कोटा. फांटे फुटोना फुडेंच ती ते करूंक लागतात, कित्याक अशें करूंक ताच्या हातांत आसा. शेतां भाटांची आशा धरतात आनी ती चोरतात. तशेंच घरा बळान व्हरतात. घराक आनी धन्याक बराबर आपणाचे आधीन करतात. मनशाक आपल्या ताब्यांत करतात आनी तांचे आसले नासले कोण व्हरतात. म्हणटच सर्वेस्पर अशें सांगता, आतां असले जातीचेर हांव येवजिता त्या वायटांतली तुमची मान तुमच्यान सुटोवंक जावचें ना. तकली वयर काडून तुमच्यान चलूंक जावचें ना. इतलो वायट हो काळ जातलो. त्या दिसा तुमकां केंडूंक गीत रचतली. विलापाचें गीत गावन म्हणटली, आमचे सगळे कान घेतले. म्हजे परजेचो वांटो मापून दुसऱ्यांक दिलो आनी तांकां तो परतून दिवंक कोण ना. आमची शेतां भाटां लूट मारतल्यांक दिल्यात. देखून सर्वेस्पराचे सभेत एक वांटो तुमकां मापून दिवंक कोण एकलो आसचो ना. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. गरिबांक विसरूं नाका देवा. गरिबांक विसरूं नाका देवा. कित्याक म्हूण सर्वेस्परा इतलो पयस रावताय. आकांताच्या वेळार कित्याक म्हूण लिपताय
नश्ट्यांचे गर्व गरिबांक गिरासता, दुसऱ्यांनी येवजिल्ले नाटबुद्धीक तो सांपडटा. जबाब: गरिबांक विसरूं नाका देवा. आपणाक जाय आसले तशेंच जाता अशें चिंतून नश्ट मनीस बडाय दाखयता. आपस्वार्थी मनीस सर्वेस्पराची करता निंदा आनी बेपरवा. ताचो राग थंय वयर चलता. म्हाका तो थंयचो खास लायतलो. देव आनीक खंय रे, असलीच चिंतना घोळता ताच्या मनांत. जबाब: गरिबांक विसरूं नाका देवा. लबाड्यो आनी जुलूम इतल्यानूच ताचें तोंड भरलां. ताचे जिबे पोंदां पिडापीड आनी कुसडेपण. लव्या मदें दड्यांक रावता. लिपचोरता तो नेट्यांक जिवेशी मारता. निराधारी खंयच्यान आपल्या चपक्यान पडटलो ते दोळ्यांक तेल लावन तो पळोवन आसा. जबाब: गरिबांक विसरूं नाका देवा. पूण खरेंच कश्ट आनी दूख तुवें देखलें. तूं ती पळयताय आनी तुज्या हातान घेताय. निराधारी आपलो जीव तुज्या हातान सोडटा. अनाथ भुरग्यांचो आदारी तूच एकलो. जबाब: गरिबांक विसरूं नाका देवा. उद्गार. सर्वेस्पराक सय सय. देव बाप आसलो जेजू सवें कुर्सार आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दयेंताणे आमचे आदीन केला. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. अध्याय 12 ओळी 14 ते 21. फारिजेव थंयचे भायर सरले आनी जेजूचो घात कसो घेवचो ते विशयी गुडमोळ करूंक लागले. पूण जेजू ते समजोन थंयचो कडसरलो. जायतीं जाणां ताचे फाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरी केली. पूण आपणाक परगट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इजायास प्रवाद्यान अशें सांगलोलें तें खरें जालें. हो आसा म्हजो सेवक, हांवें वेंचून काडलेलो. म्हज्या आपूर बायचो, ताचेर पूर्ण संतोश म्हजो. खरो भावार्थ सर्व राष्ट्रांक परगट करूंक हांव ताका म्हज्या आत्म्यान भरतलो. वाद विवाद तो करचो ना. बोप मारून आरडोवचो ना. ताचो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकोंक येवचो ना. स्वताक जोयत मेळो पर्यंत फुटलेली भेट मोडचो ना. अजून दुवर्ते दशीर तो केदीस पालवचो ना. ताच्या नांवार राष्ट्रांचो आसा सगळो भरवंसो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकले कशे तरेन फारिजेव जेजूचो नाश करूंक षडयंत्र रचताले. पूण जेजूचें जिवीत म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणींनो सदांच बापाची खुशी करूंक. तो संवसाराचो सोडवंदार कसो ह्या संवसारांत आयलो आनी जायत्या जाणांक आपल्या जिविता उतरां आनी करण्या वरवीं ताणें सोडवण फावो केली. देवाचो मोग, देवाचो सांगात, काकूळट आनी दया उक्ती केली. आनी त्या देखूनच ताका कसलोय विरोध जाल्यार ताणें ताचेर लक्ष दवरूंक ना, पूण आपल्या वावरार आनी आपल्या मिसावार तो लक्ष दवरता. लोकांनी जायतो आडखाळो ताका फावो केलो, पूण जेजू निरंतरी बापाची खुशी करूंक आनी संवसारांक
सगळ्या मनशा कुळांक सोडवून दिवंक वावरलो. तेच भाशेन मोगाळ बाबनू आमी ताची पाटलाक धरा, ताचे भाशेन जिवीत जिवंक. जेन्ना आमकां लोक विरोध करता, आडखळी अडचणी हाडटा, तांचो विरोध न करता तांचे पासत मागोवंक आनी आमचो बरो वावर निरंतरी चालू दवरूंक ह्या मिसांत जेजूची कृपा मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. तेव्हा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडूनेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हाजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर्बेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासनांक तोखतात तसलो फळ आमी काडूं.
हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरबी. आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मुगाळ भाव भयणून देव बरो दीस तुमकां.